रोहन खवटे सद्या खवट्याल्ले भशेन जाला आमदार तो परवरीचो पूण थंय एक गरिबाचें घर मोडपाक काडलें ताणें कित्याक लागून कितें गरीब कितें करता म्हणून व्हडलो बंगलो बांदलो कितें प्रॉपर्टी आसलेली आज आमी लॅटर दिल्लें रेवेन्यू मिनिस्टरा कडेन आमी लॅटर दिल्लें बाबुशा कडेन की वास्कोन बोगमोळो पळय आसा थंयसर फ्रेंड कॉलनी जाल्या आनी थंयसर 4x1 ह्या जाग्यार इल्लिगल घरां बांदल्या गोवर्मेंट सर्वंटांनी बी तेंच्या घराचेर इन्क्वायरी करची आनी ती मोडची म्हणून तेजी इन्क्वायरी जाली ना तेय घरां मोडपाक जाली ना कित्याक त्या चोराक मिनिस्टराक तुमी खाकेन घेवन ताका बरेपण करूंक ताका कंप्लेन केल्या पळय कोणे कोणे तेजेर तुमकां कारवाई ना आनी गरिबाची गोंयची गोंयकाराचें घर तुमी मोडपाक गेले रोहनाक म्हाका एकूच सांगिन दिसता अरे फाटल्या वेळार इतलो बोवाळ जालो आं तेजे ते घराक लागून इतलो लोकांनी थंयसर घरां बांदले चिकले बिकले म्हणून लोकांनी बोवाळ केलो तुमकां तेजेर जालें ना मरे मोडपाक कित्याक तो चिकलेचो सरपंच आहा त्या सरपंचाक इल्लिगल हायकोर्टान पर्यंत गेले मरे केस तेय तुमकां मोडपाक जालें ना थंय तुमी सगळें तुमकां आसा तुमचें सगळें आसा तुमच्या खाक्यान कोण बसता तेंकां तुमी वयल्यान आनीक खाक्यान घेवन तुमी तेंची घरां वाचोवपाक भोंवता कित्याक तुमकां बटवो मेळटा म्हणून बटवो मेळटा म्हणून गरिबांचीच घरां तुमी मोडूंक वयता तुमकां कोण बरेपण आसा न्हू तो चोर आसूं फोटींग आसूं तेजी FIR कितली तरी कोर्टान आसूं तेज्यो 10 भानगडी आसूं तेणें इल्लिगल घरां कितलीं बांदूं तुमकां तें पडून वचूंक ना कित्याक तो तुमचो मनीस पूण एखाद्या मनशान जर तुमची आयकूंक ना आनी तुमकां जर विरुद्ध कितें काम केलें जाल्यार तुमचें जळटा तुमकां जळटा आमी लास्ट टायमार बोवाळ मारलेलो अरे हिम्मत आसा जाल्यार ते बाबुशाक हांवें लॅटर केल्लें ते चिकलेचे हेचे बोगमोळ्याचे ते चिकोळणाची ते फ्रेंडली कॉलनी पळय जाल्या तेजेर इन्क्वायरी कर आनी तेजेर हें कर म्हणून आजून तेजी कांय जाग ना तुका जर घरा लोकांची इतलीच मोडपाची आहा कंप्लेन केल्या ती घरां म्हण मरे कंप्लेन केल्या ती घरां म्हण बेश्टेच नाक्का जाल्ले करून गरिबांक त्रास करूंक ना तुमी मरे फक्त गोंयकारांक त्रास करपाक आसा तुमी मेल्या न्हू खुर्चेर बसले ते कित्याक रे ते फक्त गोंयकारांक त्रास करपाक गोंयकारांकूच कांय ना न्ही तुमकां तुमचे कडेन मातसो जर तुमकां इलेक्शनाक वापरलो ना जावं इलेक्शनाक तुमकां हें केलें ना त्रास केलो म्हणजे तुमकां वोट करनासतना आनी कोणाक तुमी तो दुबाव घेवन रावता अरे ताका अशें काम करा की दुसऱ्या फावटी तो तुमच्या वांगडा येवपाक जाय हें काम करा राजाचें काम अशें आसता आज जरी तो तेजो कोतरो आहा ताका कितें नाका तें दिया ताका जाय तें दिया मागीर तो तुमच्या वांगडा येता काय ना तो पळया तुमी वयल्यान ताका आनीक चेपयतात आसा कापासतात मरे ती चिकोळणाची घरां पळय फ्रेंडली कॉलनी आहा ते आमदाराक मिनिस्टराक तुमी पळय सपोर्ट करता ताका थंय देवया आनी तेजी ती आमी कंप्लेन केल्या हांयेंत न्हू कितल्या जाणांनी कंप्लेन केल्या ती मोडा पळया तुमची कापासतात देव बरें करूं